नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्नेहा नायक तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी आयज नवी दिल्लींत केंद्रीय न्हंय येरादारी मंत्री सर्बानंद सोनोवाल तशेंच भाजपाचे ज्येश्ठ फुडारी लालकृष्ण अडवाणी हांची भेट घेतली. सहकार क्षेत्र सामान्य लोकांच्या उद्दारा खातीर आसा अशें सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी म्हळां. भारताचें संविधान आपणावन 75 वर्सां जाल्ले निमतान फाल्यां सावन वर्सभर चलपी उत्सवाची सरकारान घोशणा केल्या. अंत्रुज घुडयो संस्थे वतीन आयोजीत केल्लो 10वो भुरग्यांचो कला मेळ 30 नोव्हेंबराक फोंडेच्या राजीव कला मंदिरांत जातलो. आतां पुराय खबरो. आदले उपप्रधानमंत्री भारतरत्न लालकृष्ण अडवाणी हांची भेट घेवन तांचो आशिर्वाद घेवप हो आपले खातीर परम भाग्याचो खीण. अडवाणी हांचे फुडारपण आनी संघटनात्मक कुशळटायेक लागून आपले सारकिल्ल्या जायत्या कार्यकर्त्यांक राष्ट्रसेवा आनी भौशीक वावर करपाची प्रेरणा मेळ्ळ्या अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. महाराष्ट्रांत पक्षाक येस मेळ्ळ्या उपरांत मुखेलमंत्री डॉ. सावंत सध्या दिल्लींत केंद्रीय मंत्री आनी भाजपा फुडाऱ्यांची भेट घेतात. केंद्रीय न्हंय येरादारी मंत्री सर्बानंद सोनोवाल हांची तांणी भेट घेतली. तशेंच नवी दिल्लींत सुरू आशिल्ल्या भारतीय आंतरराष्ट्रीय वेपार मेळाव्याक भेट दिवन गोंयच्या दालनाची पळोवणी केली. हाचे भायर पक्षाचे वरिश्ठ फुडारी लालकृष्ण अडवाणी हांची तांणी भेट घेतली. मुरगांव बंदरांतल्या इतिहासीक वायसरगरील पॅलेसाचे अवशेश गोंय सरकाराच्या ताब्यांत दिवपा विशीं मुखेलमंत्र्यांनी मंत्री सोनोवाल हांचे कडेन चर्चा केली. पॅलेसाचें जतन आनी नूतनीकरण राज्य सरकार करतले हे खातीर ताचो ताबो राज्य सरकारा कडेन दिवप गरजेचें आसा अशी म्हायती मुखेलमंत्र्यांनी दिली. तशेंच मुरगांव बंदराचेरूय हे भेटींत चर्चा जाली. सहकार क्षेत्र सामान्य लोकांच्या उद्दारा खातीर आसा अशें सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी सांगलें. सहकारी संस्था वरवीं समृद्धी सादपाचो उलो तांणी ह्या वेळार मारलो. फोंडेच्या TJSP बँकेचो फांटो राजदीप गॅलरीच्या तळमजल्याचेर स्थलांतरीत केला. ह्या कार्यालयाच्या उक्तावण सुवाळ्यांत ते मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. ह्या वेळार प्रवासी भारतीय आयुक्त ॲडव्होकेट नरेंद्र सावयकार, बँकेचे अध्यक्ष शरद गंगाल, उपाध्यक्ष वैभव सिंघवी, फोंडे नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष आनंद नायक, बँकेचे गोंय प्रादेशीक अधिकारी अरूण भट आनी वेवस्थापक संजय करमळकार हाजीर आशिल्ले. सहकार मळार प्रामाणीकपणान काम करप म्हत्वाचें आनी सहकारी बँका वरवीं रिणांचेर व्याज दर उणो आसूंक जाय अशें मत शिरोडकार हांणी उक्तायलें. ह्या संदर्भात उलयतना तांणी सांगलें, देशांतल्या आपमजत गटांक प्रोत्साहन दिवपा खातीर केंद्र सरकारान वेगवेगळ्या प्रकारच्यो अर्थीक मजत येवजण्यो सुरू केल्यात. गिरायक आनी ठेवीदारांचो विस्वास आनी सहकार्याक लागून बँकेची उदरगत जाल्या अशें शरद गंगाल हांणी सांगलें. बँक दर्जेदार सेवा दिवपा खातीर डिजिटलीकरणाच्या आदाराचेर काम करतली. ह्या वेळार बँकेक गोंय सरकाराच्या सहकारी खात्याचो गोंयांत डिजिटल रुपांतर पुरस्कार भेटयलो. राज्य सरकाराच्या आदिवासी कल्याण संचालनालयान 9 डिसेंबराक आदिवासी विद्यार्थी संमेलन आयोजीत केलां. मडगांवच्या रवींद्र भवन सभाघरांत सकाळीं 9:30 वरांचेर आदिवासी विद्यार्थ्यांनी ह्या संमेलनाक व्हडा संख्येन हजर रावचें अशें आदिवासी कल्याण संचालक दशरथ रेडकार हांणी मागलां. दरेक उच्च माध्यमीक विद्यालयांतले 30 ते 40 विद्यार्थी नोडल शिक्षकां वांगडा हजर रावचे अशें तांणी कळीत केलां. संमेलनाक हजर रावपी विद्यार्थ्यां खातीर बालरथ वापरूं येता अशें आदिवासी कल्याण संचालनालयान स्पश्ट केलां. नेत्रावळी अभयारण्याच्या लागसारच्या वाठारांत रावपी जायते शेतकार शेतीवडींतल्यान आपलें पोट भरतात. नाल्ल, केळी, अणसां, ऊस, भाजी, कणगां आदी ते पिकयतात. पूण शेतांत येवपी माकड, गवे, रानदुकर आनी हेर जनावरांक लागून शेतकारांचें बरेंच लुकसाण जाता. हाका लागून आतां शेती कशी करची अशे प्रस्न शेतकार करता. तशेंच रान खात्यान ह्या जनावरांचो बंदोबस्त करचो वा दर वर्सा शेतकारांक जावपी लुकसाणाची भरपाय दिवची अशी मागणी भाटी, वालकिनी, वाडे, नेत्रावळींतले नाल्ल उत्पादक तशेंच हेर शेतकार करतात. माकडांक लागून नाल्लांचें खुबूच लुकसाण जाता अशें एका शेतकारान सांगलें. ह्या पुराय वाठाराक इको सेन्सिटीव झोन म्हणून घोशीत केला. ताका लागून पोत्रे, भाटी, विलियन, कुंभारी, डोंगरी, नायकिनी, शिगोणे आनी हेर गांवांचेर खूब निर्बंध आसात. मजगतीं फाटल्या 10 वर्सांत जनावरांची संख्या खूब वाडल्या. अभयारण्यांत जनावरांची योग्य वेवस्था जाली ना जाल्यार ती शेतांत भितर सरून नासाडी करतात आनी ताका लागून लुकसाण जाता. विशेश म्हळ्यार दर सप्तकांत 20 ते 25 माकडांचो कळप हांगा येता आनी शेतीची नासाडी करता अशें शेतकार सांगतात.
ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. आकाशवाणी पणजीचो यूट्यूब चॅनल FM रेनबो गोवा. तुमचे आवडीच्यो कार्यावळी आता ऐकात, लाईक करात, सबस्क्राईब करात आणि शेअर करात. आकाशवाणी पणजीचो यूट्यूब चॅनल FM रेनबो गोवा. भारताचें संविधान आपणावन 75 वर्सां जाल्ले निमतान फाल्यां सावन वर्सभर चलपी उत्सवाची घोशणा सरकारान केल्या. देशभरांत वर्सभर चलपी हो उत्सव 26 नोव्हेंबर 2025 मेरेन चालू उरतलो. 26 नोव्हेंबर 1949 ह्या दिसा भारताचें संविधान आपणायिल्लें, जें 26 जानेवारी 1950 सावन लागू जालें. ह्या उत्सवाचो एक भाग म्हूण कार्यावळी विशीं तपशील दितना संसदीय वेव्हार मंत्री किरेन रिजिजू हांणी नवी दिल्लींत सांगलें, संविधान सदनाच्या सेंट्रल हॉलांत एक भव्य कार्यावळ घडोवन हाडटले, जंय राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू संसदेच्या दोनूय सभाघरांच्या वांगड्यांक संबोधीत करतल्यो. हो फकत संसदेचो उत्सव न्हय तर पुराय देशाचो उत्सव अशें तांणी सांगलें. संविधान आपणावपाच्या 75 वर्सांच्या उगडासाचो एक भाग म्हूण आयोजीत केल्ल्या वेगवेगळ्या कार्यावळींनी वांटो घेवपाचें आवाहन मंत्री रिजिजू हांणी केलां. अंत्रुज घुडयो हे संस्थे वतीन आयोजीत केल्लो 10वो भुरग्यांचो कला मेळ हो राज्य पांवड्या वयलो आंतरशालेय भुरग्यांचो मेळावो 30 नोव्हेंबराक फोंडेंच्या राजीव गांधी कला मंदिरांत जातलो. वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांचे हस्तुकीं काल भुरग्यांच्या कला मेळाच्या म्हायती पत्रकाचें लोकार्पण जालें. तरणाट्यांनी बरे कलागूण आपणावन कला मेळा सारक्या कार्यावळींनी वांटो घेवप गरजेचें आसा. ताका लागून फुडाराक गोंयची कला आनी संस्कृती तिगून उरतली अशें मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी सांगलें आनी कला मेळाक आपलो पुराय तेंको आसा म्हणपाचें जाहीर केलें. अंदू हे संस्थेचें 10वें वर्स आशिल्ल्यान वट्ट 10 सर्ती आयोजीत केल्यात. जातूंत लोकमांड, एकचार गीत, चित्रशाळा, खेळनाट्य, कल्पतरू, सवंग, टक्कल मेकल, घाल वाऱ्यार, जुगलबंदी आनी पटेकार हांचो आस्पाव आसा. म्हायती पत्रकाच्या लोकार्पण सुवाळ्याक मुखेल संयोजक शर्व बिचे, जोड संयोजक रुद्राक्ष नायक आनी उत्कर्श नायक, वांगडी गौतमी हेदे बांबोळकार, स्वप्नील तारी आनी खुशबू कवळेकार बोरकार हांची उपस्थिती आसली. कला मेळा विशीं अदीक म्हायती अंत्रुज घुडयांच्या फेसबूक आनी इंस्टाग्राम पेजीर उपलब्ध आसतली अशें आयोजकांनी कळीत केलां. ना नपयत जावपाच्या वाटेर आशिल्ली राज्यांतली लोककला तिगोवन दवरून फुडले पिळगे मेरेन व्हरपाची जापसालदारकी युवा पिळगेन आनी सगळ्याच घटकांनी स्विकारपाक जाय अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. सांखळे रवींद्र भवनांत कोंकणी संगीत नाटक अकादमी, कला आनी संस्कृती खातें गोंय, रवींद्र भवन सांखळी, गोंय कोंकणी अकादमी, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय सांस्कृतीक केंद्र सांखळी, कोंकणी सेवा केंद्र सांखळी हांच्या जोडपालवान आयोजीत केल्ल्या गोंयांतल्या पयल्या लोकनाट्य महोत्सव 2024चे उक्तावण केले उपरांत ते उलयताले. सांखळी रवींद्र भवन आनी इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्रा वतीन ह्या लोककलांचेर संशोधन आनी ताची कागदोपत्री नोंद करून घेवप सुरू आसा. ह्या लोकनाट्य महोत्सवांतल्यान आपल्या लोकनाट्य संस्कृतीचेर दरेक कलाकार अभ्यास आनी संशोधन करपाची संदी मेळ्ळा, ताचो लाव घेवचो. हे कलेच्या माध्यमांतल्यान नव्या कलाकारांनी शिक्षण घेवचें असो उलो मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी मारलो. ह्या वेळार माचयेर पद्मश्री विनायक खेडेकार, सांखळेच्यो नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू, महोत्सवाचे कार्याध्यक्ष झिलू गांवकार, येवकाराध्यक्ष रवींद्र भवनाचे उपाध्यक्ष दत्ताराम चिमुलकार, सचिव पंढरीनाथ परब, पराग नगरसेकार, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्राचे मिडिया नियंत्रक अनुराग पुनेथा, श्रीधर कामत बांबोळकार आनी हेरांची उपस्थिती आशिल्ली. गांवांत एखाद्या सण उत्सवांत देवाक सांगणें करप म्हळ्यार म्हाक आशिल्ली परंपरा आशिल्ल्याच्या जायत्या जाणांक दिसता. पूण गांवांतल्या लोक उत्सवाचें दर्शन ही लोककलेंतल्यान घडटा. देवाक जागृत करतना गांवांक एकठांय दवरपा खातीर आमच्या पुर्वजांनी निर्माण केल्ली ही प्रथा आसून आयज गांवांतले लोक शारांत स्थलांतर जावपाक लागिल्ल्यान गांवांत फक्त ज्येश्ठ नागरीक उरल्यात. तांचे कडल्यान ही लोकसंस्कृतीचो सांबाळ जाता. ही कला आनी परंपरा आतां युवा पिळगेन फुडें व्हरपाची गरज आसा. ते खातीर लोकनाट्य महोत्सव उपेगी थारतलो अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. परत एक फावट मुखेल खबरो. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी आयज नवी दिल्लींत केंद्रीय न्हंय येरादारी मंत्री सर्बानंद सोनोवाल तशेंच भाजपाचे ज्येश्ठ फुडारी लालकृष्ण अडवाणी हांची भेट घेतली. सहकार क्षेत्र सामान्य लोकांच्या उद्दारा खातीर आसा अशें सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी म्हळां.
अंत्रुज गुडयो संस्थे वतीन आयोजीत केल्लो 10वो भुरग्यांचो कला मेळ 30 नोव्हेंबराक फोंडेंच्या राजीव कला मंदिरांत जातलो. इतल्यान प्रादेशीक खबरो हांगा सोंपता.